नमस्कार तुमकां सर्वांक मोती सेमनीचे फेस्त लागीं आयले तशेंच आमी नवे जेवणाक कशी लिपुरा रांदय करची ताची पट्टी या लिस्टी तयार जाल्या जावं पुरो। आज हांव तुमकां आळू देंट्याची रेसिपी इल्लीशी डिटेलर दाखोवन आसा। फास्ट ट्रॅकर जावची रेसिपी ऑलरेडी अपलोड केल्ली आसा आदल्या वर्सा, ती तुमकां जाय तर रेफर करूं येता। पूण बिगिनर्स आसात नवीत काजारी जावन आनी एका घरा गेल्यार विंगड रावुल्ली आसात तांकां ही रेसिपी इजी जावंक आसा। आळू देंट्याच्या नुस्त्या वयर तुमकां हांव चड सांगूंक वचना कित्याक आमकां मंगळूरकारांक सगळ्यांक गोत्ता नवे जेवणाच्या टायमार ही एक मस्ट रेसिपी जावन आसा म्हणून। चड लांबायरून जायनासतना सुरू करूया आयची ही रेसिपी। ह्या रेसिपी खातीर हांवें हांगा इतले आळू काडलेला। हातूंत हांवें पयल्यांत ताची साल आसा न्हय कात म्हणटात ते हांवें काडला। हांगाचे 2 पायाचे हांव तुमकां कात कशी काडची म्हणून दाखोवन आसा। कोणाच्या घरा मलगडी आसात तशेंच वडां आसात तांकां ऑलरेडी आळवाचे कात कशी काडची म्हणून गोत्त आसता। पूण कोण बिगिनर्स आसात न्हय तांकां हें कळना त्या देखून हांव इल्लेशें डिटेलर दाखोवन आसा। व्हिडिओर दाखयल्ल्या प्रकार आळवाची स्किन कात काडूंक बारीक सुलाभ। आळवाचे स्किन काडतना सकड सायडीन तावन म्हळ्यार फुल्ल आळवाचे स्किन काडचे पडटा, तेंचे सोडूंक वचनाकात नातर ते कुरजुता। आनी एक विशय उदास दवरा, आळू कट करतना हात कुरजुतात त्या देखून इल्लेशें आमटणीचें उदक हाताक अप्लाय केल्यार ती गरज वेगळी येता। मलगडी म्हणटात एक पावटी आळू पडल्या उपरांत ताची गरज येता म्हूण फेदोळ तर आमकां सोंसुचें पडटा, पूण त्या देखून ते अवॉयड करचे खातीर इल्लेशें आमटणीचें उदक हाताक सरयल्यार हाची गरज वेगळी चलता। आतां कितले व्हडले कुडके जाय तितले व्हडले करूं येता। हांवें हांगा इल्लेशें व्हड सायज केल्यात, म्हणजे पयलींच्या व्हिडिओन तुमी पळयल्यार मस्त ल्हान कट केल्ले हांवें, हांगा तितकेशे व्हड सायज हांवें कट केल्यात। अशे सकड आळवाचे कुडके आमी कट करता दवरचे। हाचे संगत म्हाका हांगा तांबडे देंटे मेळ्ळ्यात। हांगा ग्रीन पाचवे देंटे फोता उपरांत मेळटात त्या देखून आतां हांवें तांबड्या देंट्यानंत ही रेसिपी केल्या। ह्या देंट्याचे नार काडून बारीक कट करून दवरचे। हाचे संगत आमकां आंबाडे घालूंक आसात। हांवें हांगा 2 आंबाडे चिंचून दवरल्यात। देंटे आनी आंबाडे पयले आमकां उमटूंक आसात त्या देखून हांगा तुमी कुकर यूज करूं येता, म्हजे पयलेचो व्हिडिओ रेफर करा। नंतर एका आयदनांत इल्लेशें उदक घालून एक बरो कोतकोतो येता म्हणसर या देंटे बरे उकडटा म्हणसर उकडूंक सोडचे। तेदोळ म्हणसर आमी हांगा इल्लोसो मसाला रोस्ट करया। पयले आमी 1 टेबल स्पून म्हणसर उकडो तांदूळ काडून घेवचो। आमी जेवचो तांदूळ आसा न्हय तोच काडून घेवचो। ह्यो इल्लोसो फुलोन येता म्हणसर हांगा रोस्ट करचे। हें घालचें कारण कित्याक म्हळ्यार आमचें नुस्तें इल्लेशें दाट जावच्या खातीर। हें घालिना जाल्यारूय जाता, पूण ट्रेडिशनली हें घालतात। हें इल्लेशें फुलोन आयलेंस आमी हांगा सायडीन दवरया। आतां आमी दुसरो मसाला रोस्ट करया। त्याच कायदेर 1 टेबल स्पून म्हणसर कणपेर कोरिएंडर सीड्स, 1 टीस्पून म्हणसर जीरा क्युमीन सीड्स, 10 तोंडभरां म्हणसर मिरयां पेपरकॉर्न्स, 1 टीस्पून म्हणसर मस्टर्ड सीड्स ससाव, हाचे संगत 10 बेडगी मिरसांग आनी 4 तिखसाणे खातीर मोठी मिरसांग घालून हांगा ड्राय रोस्ट करची। फ्लेम मिडियम दवरा, हाय दवरल्यार हांगा सकड मसाला करपाता। मसाला हांगा रोस्ट जाल्लेस एका प्लेटींत आमी निवच्या खातीर घालून दवरया। आतां त्याच कायदेर 1 टीस्पून म्हणसर तेल काडून घेवचें। उपरांत ताका 4 ते 5 म्हणसर लसणाच्यो बयो संगत एक मिडियम सायजाचो पियाव घालचो। पियावाचो कलर चेंज जाता म्हणसर हांगा रोस्ट करचें। उपरांत त्याच पियावा संगत कलदें काप म्हणसर हांगा नाल्ल घालचो। नाल्ल हांगा फ्रेश यूज करचे पडटा। हाचे संगत 1/2 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर घालून नाल्ल आनी पियाव संगत भाजचो। नवे जेवणाच्यो दुसऱ्यो रेसिपी हांवें डिस्क्रिप्शनार अपडेट केला, दया करून तुमी तें फॉलो करा। संगत ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्यांक या फ्रेंड सर्कलांक फॉरवर्ड करा। नाल्ल इल्लो भाजून आयलो हांगा फ्लेम ऑफ करचें। उपरांत निवच्या खातीर कायलेंत दवरचें। कांड दवरिचें म्हणून ना सायडीन, कित्याक म्हळ्यार आमी तेल घाला न्हय तशें हें करपाना। तेल घालिनातल्यार ड्राय रोस्ट केल्यार मात्र कायलीन दवरचें न्हय, हें कारण आमी एका सायडीन आयदनान घालून दवरचें।
मसाला सकट निवल्या उपरांत मिक्सर जारान घालून हाका इल्लीशी आमटाणी घालूंक आसा आमी हांगा आंबाडे घालतात त्या देखून आमसान पळोवन घालची तशेंच मुक्काल कप म्हणसर हांगा कांतलो नारळी घालचो हाचे संगता भाजून दवरलो नारळ आनी पियाव आसाने तोय हांगा घालून इल्लेशें उदक घालून गंध वांटून काडचे ह्या नुस्त्या खातीर हांवें हांगा 1.5 वाळे नार कप्पाच्या हिसाबार 1.5 कप नसर नारळ काडलेला या नुस्त्याक नारळ इल्लोसो चड त्या हिसाबार तुमी हांगा नारळ घालचे क्वांटिटी मस्त आशिल्ल्यान एक दुपटी हे वाटूंक जायना बॅच बायस करून हाड्यान वाटचे हे वाटून जाता म्हणसर आमी हांगा देंटे आनी आंबाडे उकडूंक दवरले ते उकडलां गे म्हणून आता चेक करया देंटे हांगा उकडून आयल्यात आता आमी हाका आळू घालया आळवाक हांवें इल्लेशें उदक घालून दवरले ताचे उदक पगळून आळू हांगा घालचे हाचे सांगात इल्लेशें मीठ घालून बरें करून मिक्स करचे उपरांत इल्लेशें उदक घालचें पडटा नाकल्यार हांगा उदक बरें आटला न्हय त्या देखून इल्लेशें उदक घालून दांगणे दांपून फ्लेम मिडियम दवरून एक बरो कोतकोते खातीर सोदचें हांगा आळू उकडूंक चड टायम लागना खाली देंटे आनी आंबाडे मात्र पयले उकडीचे पडटा हांगा 5 मिनिटां उपरांत एक बरो कोतकोतो आयलोच आळू उकडून हांगा तयार आसा आळू हांगा उकडून आयल्यास फ्लेम लो दवरा उपरांत वाटून दवरले आळ्यान आसाने ते हाका घालचे हांवें हांगा बॅच वायज आळ्यान वाटून दवरले सांगाता हाची कन्सिस्टन्सी पळया हांवें हांगा दाटत दवरला ह्या नुस्त्याक आमकां दाटत आळ्यान जाय म्हळ्यार कडी दाट आसाचे तशेंच ह्या नुस्तें आमी करतना आळू रेंडवाचें नुस्तें करतना खंयचें एडिशनल दाळ मूग जावं दी या मुगा दाळ जावं दी खंयचें घालिनात एक प्युअर आळू देंटो आनी आंबाड्याचें नुस्तें जावन आसा आळ्यानाची कन्सिस्टन्सी हांगा पयलें चेक करचें उपरांत मिक्सर जाराक इल्लेशें उदक घालून तें हाका घालून हांगा कडी हळट करची फ्लेम हांगा मिडियम दवरून इल्लोसो कोतकोतो येवन दी ताचे उपरांत हांगा मीठ पावलांगे नांगी म्हणून चेक करून रुची प्रमाणे हांगा मीठ घालचें मीठ घाल्या उपरांत आमी हांगा दांगणे दांपून फ्लेम लो दवरून एक बरो कोतकोतो येवचे खातीर सोडचें मेनली हांगा आळू देंटो मसाला सांगता बरें वड्याचें पडटा त्या देखून हांगा फ्लेम लो दवरून कोतकोतो हाडचो ह्या म्हज्या मेथडांत पयलें पियाव भाजून घालूना पयल्यांच्या रेसिपींत हांवें पयल्याच पियाव भाजून घालो तशें आमकां पुर्तुनी सिजनिंगाची गरज नातली पूण हाका आतां आमी इल्लेशें फोण्ण घालया हांगा हांवें 1 टेबल स्पून म्हणसर तूप काडलेला हाका इल्लेशें क्रश केल्ल्यो लसुणाच्यो बियो सांगाता एक मिडियम सायज असो पियाव घालून भाजचें हांगा लसूण तुमकां नाका तर स्किप करूं येता खाली पियाव आनी 2 तांबडी मिरसांग आनी इल्लोसो बेवा पालो घालून हांगा सिजनिंग करूं येता हांगा आतां बरो कोतकोतो आयला कडयेक आतां आमी तडका आसा न्ही फोण्ण घाल्ले ते हाका घालचें हांगा एक पळटी फोण्ण घाल्या उपरांत आमी परतून कोतकोतो हाडिना त्या देखून एक पळटीच्याक बरो कोतकोतो येवन दी मीठ पयल्यांत तुमी चेक करा उपरांत फोण्ण घालून दवरिल्ले आसा न्ही रेडी करून दवरले ते हाका घालून इल्लेशें स्प्रेड करचें उपरांत हांगा धांगणे दांपून 10 मिनटां खातीर परमळ पडनासो ताच्या कडये भितर बरें स्प्रेड जमचे खातीर तशेंच सोडचें 10 मिनिटां उपरांत आमी आतां धांगणे घालून चेक करया ह्या नुस्त्याचो परमळ असो येता की आजूच आमचें फेस्त म्हणल्यार बरें ह्या वर्सा म्हाका 3 पावटी आळू देंट्याचें नुस्तें करूंक आसा हें पयले पावटी तुमच्या खातीर हांवें केलें 2 सप्टेंबर 8 तारखेर फेस्ता खातीर 3 सप्टेंबर 14 आमच्या वाड्याचें नवें जेवण आसा त्या टायमार आमकां हें आळू देंटो नुस्तें करूंक आसा आतां हें आमी प्लेटीन सर्व करया हें सडवत जावन आमी इडल्या सांगाता सेमटाव पूण हें व्हिडिओ अपलोड करचे खातीर हांवें केल्लो जाल्ल्यान इडली पुरा रेडी नात पूण नवें जेवतना इडल्या सांगाता हें परफेक्ट कॉम्बिनेशन जावन आसा बरो आसता आयचो हे व्हिडिओ तुमकां सर्वांक पसंद आयलो म्हूण पसंद आयल्यार दया एज एन अप्रिशिएशन लायक बटना क्लिक करा सांगाता ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्या कुटुंबादारांक शेअर करा फॉरवर्ड करा आनी म्हाका सपोर्ट करा लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्राईब करूंक बिलकुल विसरा नाकात बेगीनच मेळया आनी एका रेसिपी वरवीं टिल देन टेक केअर गॉड ब्लेस तुमच्या मोगाचें कविता